आयज म्हाका दिसता एक हिस्टॉरीक अशें क्विज कॉम्पिटिशन आमी रेस मगज फोर्टार घडोवन हाडलेलें आसा. हिस्टॉरीक कित्याक म्हणटा जाल्यार फर्स्ट टायम एक क्विज जे आसा हे फोर्टाचेर जाला. आमचे प्रोफेसर नागेश सर तेंच्यांनी लीड घेतलेली ते क्विज मास्टर आसा आनी गोंयान कितलेशेच कडेन ते बरे क्विज घडोवन हाडटात. सो तेंच्या मार्फत ऑर्गनायज बाय GTDC गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आमचे सगळे आमचे MD कुलदीप, जनरल मॅनेजर गॅविन, दीपक नार्वेकर डेप्युटी जनरल मॅनेजर GTDC तेंच्यांनी एकठांय जावन एक क्विज कॉम्पिटिशन आयज ऑर्गनायज केलेलें. हेजो मेन टॉपीक जो आशिल्लो हो गोवा बियॉन्ड बिचीस. सो गोंयान बिचांच्या भायर कितें कितें आसा, कितले सुंदर देवळां, चर्चीज, सेंचुरी ओल्ड सामके आमचो इतिहास जो आसा, आमचें जेवण, आमचें कुझीन, हे सगळ्यो गोश्टी आयज आमी ह्या क्विजान पळयल्या. आनी आमचो एक हेतू आशिल्लो की हे सगळ्यो गजाली आसा हे फुडल्या जनरेशना कडेनूय वचपाच्यो म्हणून. म्हणजे गोवा बियॉन्ड बिचीस आमी केन्नाय कोणूय भायरसान आमचे सयरे दायरे आयले, कोणूय ट्युरिस्ट आयले जाल्यार पयले ते बिचार वचूंक सोदतात. तशेंच आमचे सयरे कोण आयले जाल्यार आमी तांकां पयलीं बिचार व्हरपाक सोदतात. सो हें जायनासतना बिचार व्हरपाकूच जाय, पण तेज्या भायर आमची गोंयची सुंदरता जी आसा, आमचे हांवें सांगला तश्यो सेंचुरी ओल्ड आमचे फोर्ट्स आसा, आमचे टेम्पल्स आसा, चर्चीज आसा, वॉटरफॉल्स आसा, आमचो शिगमो, कार्नवाल, चिकल कालो जालो, हे सगळे फेस्टिवलांचे आमच्या जनरेशनाक खबर आसपाक जाय. आनी हांव तांकां आमचे ट्युरिजमाचे ब्रँड एम्बेसेडर अशें म्हणटा फुडल्या जनरेशनाक. आनी तेंच्या मार्फत ह्यो गजाली सगळ्यां कडेन वच्च्यो हो आमचो हेतू आशिल्लो. आयज सक्सेसफुली हे क्विज कॉम्पिटिशन आमी आमच्या रेस मगज फोर्टाचेर आमी हांगा बऱ्या तरेन सक्सेसफुली घडोवन हाडलेलें आसा. हांव अनेकदां म्हाजे GTDCक सगळे ऑफिस बेरर स्टाफांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी स्पेशल थँक्स टू प्रोफेसर नागेश सरदेसाय. तेंच्यांनी खरेंच एक व्हडलो वांटो घेवन हो जो क्विज कॉम्पिटिशन आसा हो सामको सक्सेसफूल केलेलो आसा. मिनट आमी आनीक रोखडेंच हांवें आतांच उलयता आसतना सांगलां की आनीक आमी ह्या फोर्टाचेर आनीक क्विज कॉम्पिटिशन बेगींतल्या बेगीन म्हणजे आतां फुडलें वेकेशन केन्ना येतलें तेच्या पयलीं आमी घेवया म्हणून. हितून दोन गजाली जाता. एक तर आमी जेन्ना गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा तेन्ना आमचे फोटूय कितले सुंदर आसा हे प्रत्यक्षान जेन्ना भुरगीं हांगा येता तांकां ते पळोवपाक मेळटा. सो आमचो हेतू जो आसा हो हांगा पूर्ण जाता, क्विज कॉम्पिटिशनूय जाता. आनी आमचे हांवें सांगलां तशें सगळे आमचे सेंचुरी ओल्ड आमचे फोर्ट, देवळां, चर्चीज आसा तेय तांकां पळोवपाक मेळटा, तेंचोय तांकां अंदाज मेळटा, तेंचोय तांकां अभ्यास मेळटा. थँक्यू.